रमेश अंजुना हंगासर एक मगर येल्ले क्रोकोडायल आनी आतां एग्जॅक्ट लोकांक खबर ना हे शेतांसून येले काय दर्या सायडीनसून येले, पूण हांगासर आतां येयले लोकलांक दिसले. मागीर लोकलान मागीर एका फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक इनफॉर्म केले, थंयसर लोकल कोण हॉटेलाचे थंयसर आसा तेंच्यांनी, आनी ताका रेस्क्यू केलेले आसा. एकदां परत सुटलेले मदीं ते धांवन गेल्ले, कशें करून तेंच्यांनी एका धरलेले आसा आनी ते घेवन गेले फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक. हे आमचे अंजुना हे हांगासर पोंग गावलेले आसा. आतां अशे लोक उलयतात की हे एक गावला, मे बी आनीकूय आजांक शकता, खंय हेंचे ब्रीड वाडला. एक भंय पसरलेलो आसा लोकांक शेतान वयता तेंकां बीन की येयले कशे हांगासर, ते बीन अंजुना सायडीन. हेजे पयलीं केन्ना आयकांक नासले, फस्ट टायम अहे जाल्लेले आसा. Breakthrough? No, now it's fine. We'll have to use it. Not here, right? No, not here.